पयल्या म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मेसाचे भेटेक दोनया वयर उबारून आमची गोरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोतीत आर्गां वयर उबारून आमची गोरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोतीत आर्गां. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दिव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सवय आसूं. मोगाच्या भणी भवनो, देवानूच आमकां हें आपोवणें दिलां आनीक ह्याच देवाक आमी दिनवासूंक फावो. होच देव आमचे बरोबर जियेता, आमचे बरोबर आसा आनी आमच्या बऱ्याक होच देव वावुरता. हेंच ओळखून आमी घेवया आनी जेन्ना खऱ्या मनान ताचो पाटलाव आमी करता तेन्ना देव आमकां सांडिना पूण उपोट देण्यांनी आमकां भरता. हेच ओळखून घेवंक ह्या आयच्या पवित्र मिसान आमकां कृपा मागुया आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सत पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच आगवार मारी सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं बरें दुरात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. हे आमी मीस पेटयता. प्लासिडो रोसारियो आनी मातिल्दा वेरोथियाना दियेश हांच्या ओतप्या पासत. तेच परी आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता. आयच्या दिसा आपलो वाडदीस 21वा वाडदीस मनयता ईडन ऑर्ता रिबेरो. ह्याय भुरग्याचेर आमी आशिर्वाद मागता आनीक सुबाम बापाची देणी आनी देवाची कृपा ताचेर आमी आवडेता. तेच परी आपलो वाडदीस मनयता डॉक्टर लिओ पाल दे मेल. ह्या वय दोतोरा पासत आमी मागता ताच्या कुटुंबाचेर आनी ताचेरूय देवा बापाचो आशिर्वाद. तेच परी आपलो वाडदीस मनयता एडसन पेरेरा. ताचेरूय सगळे बापाची आमी उपोट आशिर्वाद दिवंक आमी मागता. तेच परी ह्या आयच्या पवित्र मिसान देवा बापाक दिनवासूंक सोदता आमेलिया गोमेश. तेच परी देवाक दिनवासता आर्जेंटिना आनीक सिप्रियानो डायस आनी फामील. तेच परी बरी भलायकी मागूंक लायता बाबिता फुर्तादो. ही सगळी आमची मागणी बापाक उबारतना खेरीतपणी उबारुया आख्खो संवसार जो कोरोना व्हायरस पिडेन वळवळटा. पिडेस्तांक परतून भलायकी आनीक ही पिडा नपय जावंक देवा बापाचो आशिर्वाद. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग करतल्याक दिसनासलोली व्हडती देणी तुवें तयार केल्या. सर्व वस्तूंनी आनी सर्व वस्तू परस अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी हे परी आमची आशे व्हडती
तुवें बसायल्ली देणी आमकां फावो जावं. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासभोग चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. एझेकियल प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. मनशाच्या पुता तिराच्या कुंवराक सांग, सर्वेस्पर देव अशें सांगता, तुजें काळीज गोरवान बरों. तुवें म्हणलें हांव एक देव. दर्या सागरा मदें देवाचे सुदरेर हांव बसलो. जोरी तूं मनीस आनी देव न्हय, तरी तूं आपूण देवा सारको म्हूण समजताय. तूं खरेपणी धान्य लागून अदीक जाणार, तुजे इतलो आनीक जाणार ना. तुजे जाणवायेन आनी गिन्यानान तुवें जायती गिरेस्तकाय एकठायले. तुज्या देव्यांनी तुवें भांगराची आनी रुपयाची रास केले. तुजे एक मोतीन वेपार धंदो करून तुजी गिरेस्तकाय तुवें वाडयलाय. आनी हे गिरेस्तकायेक लागून तुजें काळीज अदिकूच गोरवान फुल्लां. देखून सर्वेस्पर देव अशें सांगता, तूं आपूण देवा सारको म्हूण समजताय, तर हांव तुजेर परक्या लोकांक धाडटां. अती निश्ठूर आसात त्या राष्ट्राच्या लोकांक. तुजे उत्तम जाणवायेचेर ते तलवार उखलतले आनी तुजे वैभव वस्तायतले. ते तुका एके कोणींत उडयतले आनी दोंगरा सागरा मदें तूं जबरदस्तीच्या मरणाक मरतलोय. तरी तुजो जीव काडटल्या मुखार हांव एक देव अशें तूं म्हणटलोय. ना, तूं देव न्हय, बेश्टो मनीस तूं. तुज्या कुण्याच्या चोपक्यांत सांपडलोलो. सुनोद करूंक नासलोल्या भाशेन परक्याच्या हातांनी तूं मरतलोय. उलयता तो हांव, सांगता सर्वेस्पर देव. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. जबाब. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. हांवें अशें म्हणलें, तांची हांव कूड करतलो. मनशा मदलो ताचो उगडास हांव निगूत काडून उडयतलो. पूण दुस्मान मागीर गोरवान आपली तकली वयर काडटलो आसलो. जबाब. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. ताचे दुस्मान फसवणें न्हय, आमच्या बोळान जैत व्हेलें. सर्वेस्पराच्या हातूंत कांयच ना अशें ताणें म्हणचें न्हय. तांचें राष्ट्र मोठवे दिश्टीचें, निर्बुद्धी जाणवाय नासलोलें. जबाब. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय.
केदें व्हड तें उदारपण आमच्या सुमया जेजूचें. आमी ग्रेस्त जावचे खातीर आपुणूच जालो दुर्बळ. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवय आसूं. माथेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमया. जेजून आपल्या शिसांक फुडें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, ग्रेस्त मनशाक सर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक कठीण जातलें. वय आनीक सांगता, ग्रेस्त मनशाक सर्गीच्या राज्यान भितर सरचे परस एका उंटाक सुयेच्या बिड्ड्यांतल्यान वचूंक अदीक सोंपें. हें आयकून शीस तटाकलें. ताणें म्हळें, तशें जाल्यार कोणाक तारण मेळत? जेजून तांचेर नदर मारून म्हळें, मनशा कडेन जायना, पूण देवा लागीं सगळें जाता. तेन्ना पेद्रू उलयलो. ताणें ताका म्हळें, पळय, आमी सगळें सांडलां आनी तुजो पाटलाव केला, तर आमकां कितें मेळटलें? जेजून ताका सांगलें, खरेंच हांव तुमकां सांगतां, नव्या संवसारांत मनशाचो पूत आपल्या वैभवाच्या शिवासणावर बसतलो तेन्ना म्हजो पाटलाव केला ते तुमी 12 शिवासणाचेर बसतल्यात आनी इस्रायलाच्या 12 कुळांचेर अधिकार चलयतल्यात. आनी जाणें म्हज्या नांवा खातीर घरदार, भाव भयण, आवय बापूय, भुरगीं बाळां व शेतां वाटां सांडल्यात, तो एकाक 100 घेतलो आनी सासणाचें जिवीत ताचें दायज जातलें. 100 जाणां पयलीं आसात ती निमाणी जातलीं आनी निमाणी ती पयलीं जातलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या शुभ वर्तमानांतल्या दुसऱ्या भागाचेर ल्हानसो नियाळ आमी करुया. पेद्रू उलयलो आनी ताणें म्हळें, आमी तुजो पाटलाव केला, सगळें सांडलां, आमकां कितें मेळटलें? कोणाच्याय मनांत जरी तर कोणूय कितेंय करता, पयलो जबाब आमकां सैमीक तो जाता, म्हाका कितें दितलो, म्हाका कितें फायदो आसा? आनीक जेजू हे वेळार पेद्रूक ह्या फायद्याची खबर सांगता. हो कितलो पर्संट फायदो आसतलो ते लेगून जेजू पेद्रूक स्पश्टपणी सांगता. आनीक एक आव्हान, एक चॅलेंज पेद्रूच्या मुखार दवरता. म्हज्या नांवा पासत जो कोण आपल्याक आसा ताका फाट करता, म्हणजे आवय बापूय सगळीं घरबाट बेर सगळेक पयस करता, ताका एकाक 100. मोगाच्या भयणी भावनो, एकाक 100 म्हणजे तूं 1 रुपया घे आनी तुका आनीक 100 रुपया मेळटले, अशें जेजू सांगता. आनी सर्गीचें राज तुजें दायज जातलें. दायज म्हटल्यार कितें काय? दायज कोणाक मेळटा? जीं कोण जांच्या बापाय लागीं भाटां आसात वो कितेंय आसा ते बापायचें दायज भुरग्यांचें जाता. आनी असलेंच दायज सर्गीचें राज म्हणजे तुमी बापाची भुरगीं जातल्यात आनीक हें सर्गीचें राज तुमचें दायज. आनी ह्या दायजाक कोणेंच हात लावंक जायना. म्हणजे आमचो हक्क जातलो. इट वील बी आर रायट. दायज म्हणल्यार आमचो हक्क. आनी कित्याक? सर्गीच्या राजाक घट्टरूंक व सर्गीच्या राजाक वांटो घेवंक आमचो हक्क जातलो, दायज जातलें. हें जेजू पेद्रूक स्पश्टपणी सांगता. आमच्या जिवितान भितर सरुया.
जेजू आज आमकां कितें सांगूंक सोदता काय? फकत ही खबर हे शुभ वर्तमान यादनिकांक तुमच्या आवय बापायक घरदार सगळें सोडून ना. जेजू सांगूंक सोदता जेन्ना तुमी संवसारांत जियेतना तुमच्याच ह्या वस्तूचेर आशा दवरिनासतना जियेतात, तुमी उदार जातात. जेन्ना जेजूचो फाटलावदार तूं कसो दुसऱ्यांक आदाराचो जाता, तेन्ना आमी आमकांच पाट करता, जें आमचें आसा ताका आमी ना म्हणटा आनी दुसऱ्याक आमी आदाराचें जाता. खरेंच हांव तुमकां सांगता, नव्या संवसारांत मनशाचो पूत वैभवान येतलो तेन्ना तोय तुमकां मेळटलो. मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमी आमचें मन खंय आसा काय? आज आमी एकामेकाक जरी तर आदार करता, एकामेकाक आमी सगळ्यांक देवाची भुरगीं कशीं आमी पळयता जाल्यार दोन वस्तू जेजू बासायता. एकाक 100 आनीक सर्गीचें दायज. म्हणजे जेजू सांगूंक सोदता, ह्या संवसारांतूय तुका मेळटलें आनी सर्गीचें राज तुजें दायज जातलें. म्हणटूच जेन्ना हांव म्हज्या जिवितांतल्यान उदार जाता, हांव संवसारांतूय म्हाका फायदो करता आनीक सर्गीचें जिवीत हांव आपणायता. म्हणटूच हें जावन आसा जेजूच्या फाटलावदाराक इनाम. मोगाच्या भयणी भावनो, खऱ्या मनान जेजूचो फाटलाव करुया. म्हणजे खऱ्या मनान हांव जेजूचो फाटलावदार म्हूण ह्या संवसाराक दाखोवया. न्हय म्हाका दुसऱ्यांनी वाखाणचे खातीर, पूण देवाक हें दिसता हें हांवें मनान धरूंक जाय आनी देव म्हाका इनाम दितलो. आनी कसो इनाम दितलो, खंयच्यान दितलो तें म्हाका खबर ना, पूण देव जरूर दितलो. कित्याक देवाचें उतर केन्नाच आलो ना, दलो ना, अशें इजायेस प्रवादी आमकां सांगता. तोंड सुकता, फूल बावता, पूण देवाचें उतर सदांच तोखता. ह्याच जेजूच्या उतराचेर आमी सदांच पातयेवन ह्या संवसारांत उदार आमी जावन वावरुया अशें जावं. तानातेच्या वेळार गायन घेवया C30. रुपें बागार बागिना आख्खो संवसार तुजो सायबा, आमची काळजां तुका कशें भोंवून दिता तुका. आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक आवडटा. आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक आवडटा. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घे. प्रितीच्या बापा, आमच्या बलिदान मानून घे. तातूंत तुजें आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलाय तें तुका भेटून आमी तुकाच बगूंक निर्मी. क्रिस्तांवच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांता इबादता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो.
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता, जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगडटा. तीर बोरमाशान ताचे मोहिमेवत एण्याक मोतरेकता. देखून आतां देवदूतां भोगता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आदले पियेयात. ही म्हज्या रगताची कास, नवे आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुट परगटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उडो खाता आनी एका शीतले पियेता. तितलेय पावटी वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगडटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दवर आनी सर काडी तुका मानवल्या त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्ले प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळम्याक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान नोतरेकता. तर आमकां तुजें उदार काकूत सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपोटान सांबाळ जो जियेता आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगाडा तुका आमी दिन वाचता तुका आर्गां दिता. ह्या म्हज्या काळजान तूं आयलाय ह्याच तुज्या पवित्र कुडी रोगता वरवीं म्हज्या जिवान म्हज्या कुडींत तुजी कुरपां तूं ओतयताय आनी तुजोच खरो पाटलावदार जावंक तूं म्हाका तुज्या बोडान व्हरताय. हे वेळार आमचे पोरजेकूय तुका शेवूंक जाय पूण मेळना. तांकां जेजू ओत्मीक दर्शन दी आनी तुका शेवल्ल्या परी तांकां मोगू दी स्पिरिच्युअल कम्युनियन. आनीक तुज्या वावराक तुजे खरें पाटलावदार जावंक आमकां सगळ्यांक ह्या तुज्या ओत्मीक घटाये वरवीं बोडान दवर. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. खोनवाड्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा संवसारांत ताचो उपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं हें आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां पवित्र संस्काराक आमी नमस्कार करुया.
तुका आमी दिनवासता तुका वाखाणटा. हे वेळार आमचो प्रभू आमचो देव जावनूय तूं ह्या उंड्यांत हाजीर आसाय. हेच तुजें देवपण आमी वळखता आनी आमी आमची मान बागून तुका नमस्कार करता. जेजू मोगडा, सगळे आमचे काळीज आमचे मन तुका उबारता. तूंच आमकां वळखताय, तूंच आमचें जिवीत जाणाय, तूंच आमची असोकताय वळखताय, तूंच आमचो सोमी जेजू. तुजे बगोर आनीक देव ना, तुजे बगोर आमकां आनी कोणूच वळखना, पूण तूच आमकां तुजी वळख दिताय आनी आमकांय तूं वळखताय जेजू. ह्या तुज्या मोगा पासत आमी तुका वाखाणटा. जेजू मोगडा, सोबार देण्यांनी तूं आमकां भरताय, तुजी कृपा तूं आमचेर ओतयताय. तुजो आशिर्वाद, तुजी पेखोवणी तूं आमकां दिताय. सोबार देणी तुवें आमकां फावो केल्या. हे खातीर तुका आमी जेजू वाखाणटा. आयच्या दिसा तुका आमची दिनवासणी ही तुजी भेट आमकां मेळ्ळी. आयच्या दिसा जेजू तुका आमी वाखाणटा. सोबार आमची भावा भयणां आपलो वाडदीस मनयतात. तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ईडन ऑर द रिबेर हेय तुजे दुवेचेर आशिर्वाद घाल. तुज्या देण्यांनी ताका भर आनी तुज्या काळजा सारकें ताचेंय काळीज कर जेजू. हे वेळार जेजू तुका उबारता. डॉक्टर लियो पॉल द मेल ह्याय दोतोराचेर, ताच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ताच्याय जिवितांत तुजी देणी ओतय आनी सोबार देण्यांनी जेजू तुवें ताका बोल्लाय. उदार मन उदार काळीज दिलां जेजू. हे पोरजेची सेवा करूंक, पोरजेचो हुस्को धरून ह्याय दोतोराचेर, डॉक्टर लियोचेर तुजो आशिर्वाद जेजू मागता. उबारता तुका एडसन पेरेरा. ताचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. तुज्या देण्यांनी तुजे कुरपेन ताका भर. जेजू मोगडा तुका दिनवासूंक सोदता आमेलिया गोमेश. सोबार देण्यांनी तुवें ताका बोल्लाय. तुवें दिल्ल्या सगळ्या आशिर्वादा पासत ही तुजी धूव तुका दिनवासता. तेच परी जेजू
तुका दिनवासता वाकाणटा आर्जेंटिना आनी सिप्रियानो डायस आनी ताची फामील तांचेय पासत जेजू आमी तुका वाकाणटा. हे वेळार जेजू आमी बरी भलायकी मागता. बबिता फुर्तादो आनी सोबार आमची भाव भयणां ज्यो फामिली ह्या कोरोना वायरस पिडेक लागून घरांनी आसात, दर एक फामील जेजू ह्या वेळार तुका उबारता. दर एका आमचे बोडदेचे कुटुंब जी कोरोना वायरस पिडेंत आसात, हेर पिडेन आसात, त्याय पिडेस्तांचेर जेजू तुजो आशिर्वाद, तुजें उमोडीक रगत जेजू शिवराय म्हूण मागता. हे वेळार आमी उबारता जेजू आख्खो संवसार कोरोना वायरस पिडेन वळवळटलो. अमेरिकेचो देश, ब्राझील, रशिया, कॅनडा, इटालिया, फ्रांस, UK, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, वास्कोचो वाठार, बोर्देचो वाठार जेजू सगळ्या आमच्या भाव भयणांक जी पिडेत आसा तांकां तुज्या रोगतान धुवून काड आनी आमकांय तुज्या रोगता वरवीं सुरक्षीत सांबाळ जेजू. हेच तुजें उमोडीक रगत, हेच तुजें पवित्र रगत आमचेर शिवराय जेजू. Still
तोंडांतल्यान आमचे काळीज आमचे मागणे जेजूक सांगुया. जण एकल्यान आपणाक जाय ते मागचे. सर पदवीदार आनी काकुटसारा देवा, तुज्या आख्खे रचणेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोश्टवतल्या पासत तुका आमची प्रार्थना उबारता. ती खोनपाडायेन आयकून घे. यावची सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतरा खाली हे पिडेक लागून दोगतोल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती मोनाची शांती. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक तुजी सुरक्षा. हे पिडेचेर सोद करतल्यांक नवे वखद सोदून काडूंक आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते सोपूर्ण करूंक जेजू तुजो आशिर्वाद. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां भुकेन आसात. नोकरी गेल्यात, धंदे सोंपल्यात. जायतीं जाणां रिणांनी बुडलोलीं आसात. असलेय सगळे जेजू दोयाड काडसां उत्पन्न कर. आनीक जीं दोयाड जातात दुडू दिवन, आपलो आदार दिवन मागण्या वरवीं तांचेय सगळे जेजू तुजी दोयाळाय वावय. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडून तुजो उजवाड दी. परदेसान आसलेल्या भाव भयणांक, तारवार आसलेल्या भाव भयणांक सुरक्षीत घरा पावय. आमी आमच्या घरांनी रावून मास्क घालून, सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून आनी मागण्या वरवीं हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजो उजवाड आनी तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.